मोकाजदारीच्या विळक्यात अडकल्ल्या मावळिंगे गांवचे लोक जमनीचो हक्क केन्ना मेळटलो हाची वाट पळयतात। हे फाटभुंयेर बुधवारा 3 अनवळखी मनीस कुडचिऱ्या वचपी रस्त्या कुशीक जमनीचो सर्वे करपाक लागले। ही खबर कळटकच लोक तिडकले। करता करता मावळिंगे गांवांत तणाव निर्माण जालो। जे सुवातीचेर सर्वे चलतालो थंय लोकांनी धडक दिली। गुपचूपपणान चलिल्ले सर्वेचे काम तिडकल्ल्या लोकांनी आडायले। सर्वे करपी कांयच सांगनात तेन्ना तिडकिल्ल्या लोकांनी तांकां धरून देवळांत धाडले। दिवचल पुलिशेक ही खबर कळटकच पुलिसांनी मावळिंग्या वचून सर्वे करपी तरणाट्यांची लोकांकडल्यान सुटका करून तांकां आपल्या ताब्यांत घेतले। हे तरणाटे कोणाच्या आदेशा वयल्यान सर्वे करपाक आयिल्ले ते मात स्पष्ट जावंक ना। हाचे फुडें चोर मार्गान सर्वे करपाचो यत्न जालो जाल्यार आमी वोगी रावचे नात अशी शिटकावणी मावळिंगच्या लोकांनी दिल्या। आमची कोण बायलो मणी येता आपल्याक जाय ते करता वयता। आतां जशें घडलां त्या भुरग्यांक धरले आनी आतां पुलिसांनी घेवन गेले। हेच्या फुडें आमी कोणाक वोगी रावचे ना। कोणाक खबर ना जाल्यार तेंच्यांनी चवकशी करची। कोणाक कोण तरी सर्वे करून धाडटा जाल्यार पयलीं तेणी चवकशी करची। आनी तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की मावळ्यांक तुमी विनाकारण हांगा येवन त्रासान पडनाका जाल्यार आमी ग्रामस्थ वोगी रावचे ना। सर्वे कोण येतलो जाल्यार पयलीं पंचायतीक कळोवचें। सर्वे आमचे थंय काजी आहा, मान आहा, घाटां कोणी केल्या, काजी लायल्या, थंय ते सर्वे करपाक येयले आनी तांकां ह्या गांवच्या लोकांनी विचारले की बाबा तुमी कोण येयल्या, खंयसून येयल्या, तर तांकां कितेंच खबर ना आनी ते सर्वे करपाक लागले। तेन्ना सगळ्या गांवच्या लोकांनी तांकां हाडून विचारले की बाबा तुका मालक कोण आहा, तर तांकां कांयच खबर ना। आनी हे अशें गांवांत हे घडटा की खंयसून कोणूय येता आनी सर्वे करता आनी मालक विचारला कोणूच सांगना। ताका लागून हांव सांगूंक सोदतालें की कोणूय जर अशें घडात जाल्यार आमी तांकां वोगी रावचे ना। हाज्या पयलीं अश्यो गजाली जाल्ल्यो आसा। सरकारान हेजेर नदर दवरची आनी आमच्या गांवांतल्या लोकांक न्याय दिवचो आनी ह्यो जमनी आहा त्यो आमकां परत मेळोवन दिवच्यो अशें सरकारा कडेन हांव रिक्वेस्ट करतां। आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री ह्या हेका आमकां न्याय दितले अशी आश्वासन बाळगता आनी आमकां आमचो न्याय मेळटलो असो हांव गृहीत धरतां। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।